अपुरबायेच्या मुखार बाबा भणेनो, जेजूची उतरां बरी आसात तांकां न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. ह्या वेळार तोच जेजू आमचे मदें हाजीर जाता. आमी सगळीं आमच्यो अस्कोताय वळखून घेता. तो तुका आनी म्हाका आपले जिवीत दिता. तर ह्या जेजूक आमचे मदें हाजीर करतना आमी सगळीं अस्कोत म्हूण वळखून घेवन त्याच जेजूक आमच्या जिवितांत जागो दिवंक आमी शिकूंक वावरिया. R30. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. तुका मोहिमा, तुका अर्घा वंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकार आठवण करता आमी गायन. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. प्रभू जेजू, तूं तुका आनी म्हाका आमचें जिवीत दिता. आनी आज प्रभू जेजूच्या आसऱ्या काल आमी आसा. ह्या जेजूक आमी नमस्कार करुया, ताका आमी भजुया. लिपून रावलोल्या देवा, उंड्या सोऱ्या रुपान लिपलोल्या. तुका पोडणीपात खोरता, भोक्तीपणान तुका वंदिता. मोजे हिणहोलके काळीस, सारके कालते जाता तुज मुखार. तुजेर नोदोरूच घालून
सगळोच विरून वेदाची मोसो हांगा जोर सोदीन तुका पळोवन सासपून चाकून सापडनाय तुझे उतर माथा ऐकून काळजांत मोच्या बावार्थीर जाता लिपोन रावलोल्या देवान उंड्या सोर्या रूपान लिपलोल्या तुका पोर्णिपात कोरता भोक्तीपणान तुका वंदिता मोजे हिणोलखे काळीस सारके खालते जाता तुज मुखार तुजेर नदरूच घालून सगळोच विरून वेताची मोसो हांगा जोर सोदीन तुका पळोवन सासपून चाकून सापडनाय तुझे उतर मात आयकून काळजांत मोच्या बावार्थीर जाता. सोम्या जेजू तुया उंड्याच्या रुपान आमकां तुजें जिवीत तूं दिताय म्हूण आमी ओळखून घेता आनी तुजे आसणे आमी अणभवता. तुवें तुज्या शिश्यांक फर्मायलें आनी तांकां कळीत केलें संवसाराच्या शेवट पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. आनी वय मोगाळा जेजू उंड्याच्या रुपांत तूं आयज आमकां आपलें आसणें दिता. आमकां तुका अणभवूंक तूं तुजें जिवीत दिता. ह्या खातीर तुका आमी आर्गां दिता तुका आमी दिनवासता. तूं आमचो देव तूं आमचो सोडवणदार आनी आयज पर्यंत तूं आमकां तुजें जिवीत दीत आसा. जावं वेगवेगळ्या संस्कारा वरवीं मिसाचे भेटे वरवीं मनशां वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं सोम्या जेजू तूं आमकां जिवीत दिताय. तूं आमकां सोडयताय. तूं आमकां भलायकी दिताय. तूं आमकां पेकोणी दिताय आनी ह्याच खातीर तूं ह्या संवसारांत आयलोय आनी ह्याच खातीर तूं ह्या वेळार आमचे मदें आसाय. हें सगळें तुजें वर्तेपण आमी ओळखून घेता जेजू. भाग्यवंत माथेव एक दोंड वसूलदार एक वायटोवो मनीस पातकी पूण जेजू तुया पातक्याक तुजो पाटलावदार जावंक तूं उलो मारताय. आनी जेन्ना माथेव हें तुजें आपोणें मानून घेता ओळखून घेता आपलें जिवीत बदलून नो सोडणेची वाट ताणटा. पवित्रतायेचें आपोणें तुवें ताका दिलें. तुजो लागशिल्लो शीस जावंक तुवें ताका आमंत्रण दिलें आनी ह्या आमंत्रणाक भाग्यवंत माथेव होयकारता. जेजू मोगाळा
भाग्यवन मातेवाच्या जिविता खातीर आमी तुका वाखाणटाव. ताच्या आपोवण्या खातीर आमी तुका दिन वाजताव. सगळ्या ताच्या वावरा वरवीं, ताच्या बरोवपा वरवीं जे जिवे उतर आमकां फावो जाला आनी दर दिसा फावो जाता, ह्या खातीर आमी तुकेचे उपकार आठयता. जेजू मोगाळा, दर एका क्रिस्ती बावार्थ्यांक बावतिजमा वरवीं तुका वेंग मारूंक तुवें आपोवणें दिला. आनी आपोवणें क्रिस्ती बावार्थी जियेतात. ह्या आपोवण्यांनी वाडूंक जायतीं भाव भयणी आमकां आदार सांगात जाता. जावं आमचे पाद्री, आमचे माद्री, लौकीक भाव भयणी, जावं आमची देव संदेशकारां, समुदायान वावुरतली फिरगोचेची गोळीक सोबेची वांगडी, हे तरेन सबार वेगवेगळे तरेची पवित्र सभेची वांगडी, जांचे वरवीं म्हजें क्रिस्ती जिवीत जियोंक म्हाका आदार आनी सहकार जाता, सांगात जाता, हें हांव वळखून घेतां जेजू. आनी ह्या म्हज्या क्रिस्ती भाव भयणां खातीर तुका आर्गां दिता, तुका दिन वाजता. जेजू, तूं म्हणटाय, बरी आसात तांकां न्हय, पूण वायटाकारांक वयर जाची गरज. खरें जेजू, जेन्ना हांव एक वायटोवो मनीस, हांव एक उस्कोत मनीस म्हूण वळखून घेता, हांव तुका म्हज्या जिवितान जागो दिता, कित्याक हांव सोत मानता की तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. हांव सोत मानता आनी भावार्थान मानून घेता की तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो देव आनी म्हाका तुजी गरज. ओय जेजू, हांव म्हजी अस्कोताय वळखून घेता आनी असलें मोन आनी काळीज तूं आमकां फावो करताय देखून जेजू तुका वाखाणटा, जेजू तुका महिमा दिता. वाकाणी देवा बापाक, वाकाणी ताच्या पुताक, वाकाणी पवित्र आत्म्याक, रोचनाराक मोयमार्गा, आपणायली ताची बुरकी, वाकाणो स्वाका सोदा, तारोकाक वंदोन दिन वास, सोडयली बाबोण ताची, ताचेरूच ठेवू विस्वास, मोगाच्या आत्म्याक वंदोन, काळजाच्या दुलो पावण्याक, काळजाचे मानो गायो. ह्या वेळार आमी सगळीं बी रावया आनी जेजूचें जिवें उतर आयकुया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. आनी थंयच चलत वेताना जेजून मांडवीर बसतल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे पाटल्यान ये. आनी तो उठून
ताचे पाटल्यान गेलो. तो घरान जेवणाक बसतलो आसतना सोबार 2 वसुलदार आनी वायट चालीचे मनीस आयले आनी जेजूच्या आनी ताच्या शिसांच्या सांगाता जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसुलदारां आनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसात तांकां न्हय, पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका नाका योद्न म्हाका नाका, दया जाय. खरेंच सांगता, तुमी प्रमाणीक म्हूण धरतात तांकां न्हय, पूण पातकी म्हूण लेखतात तांकां आपोवंक हांव आयला. देवाचे उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबड्यानो, निकतेंच आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत आमी मातेवाचे आपोवणे पळयला. जेजू मातेवाक आपयता आपलो लागशिल्लो पाटलाव करूंक. आनी जेन्ना मातयो हो जेजूचो ताळो पयलेच फावटी आपल्या कानार सारता, ताच्या काळजांत भावार्थ उपजता. आपलो वावर तो सोडटा, आपले वायट जिवीत सोडटा, आपलो धंदो सोडटा आनी जेजू पाटल्यान वेता. मातयो आपली अस्कोताय ओळखून घेता आनी जेजूक आपल्या जिवितांत जागो दिता. आनी तेंच जेन्ना ही खुशालकाय मातयो आपल्या इश्टां बरोबर संभ्रमता, जेजूय ताचे बरोबरी संभ्रमणी करता. पूण पळयतले म्हणटा, हो कितें काय, कितें करता जेजू? वायटोव्या बरोबर भोंवता. पूण जेजूची नदर दुसरी, जेजूचें चिंतप दुसरेंच. बरें आशिल्ल्यांक न्हय, पूण वायटोव्यांकी वैजांची गरज. असल्याच मनशा खातीर हांव ह्या संवसारांत आयला, तांकां जिवीत दिवंक, सुबांपणाचें जिवीत. अल्कोहोलीक एनॉनिमस ह्या संस्थेन नदर मारल्यार तांची जमात जाता तेन्ना एक उल्लेख ते करतात. ते म्हणटात, हांव एक बेबदो आनी सोऱ्याची पिडा म्हाका लागल्या. आनी जेन्ना हे आमचे भाव भयण हे उल्लेख करतात की हांव एक बेबदो, म्हाका सोऱ्याची पिडा लागल्या, थंय थावन नवसोडणी सुरू जाता. म्हाका पिडा लागल्या, हांव एक बेबदो. आनी जेन्ना ते हें मानून घेतात, तांचे भितर सोरो सोडपाचो एक आशा वाडटा. आनी खरेपणी तांचे जमातीन नदर मारल्यार असली भाव भयण दुसऱ्यांक मोटिवेट करतात सोरो सोडूंक, बरो रस्तो धरूंक. हें जावन आसा तांचें खाशेलेपण. ते मानून घेतात, हांव एक अस्कोत मनीस, म्हाका वैजाची गरज. आनी अशेंच कितें जेजूच्या काळार मातेवा सोवे आनी दुसऱ्या बाबा भयणां सोवे घडले आनी मानून घेतले. जितलेय पावटी आमी जेजूचे नदर मारता, खेरीत भाशेन जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक उलो मारता,
कोणाक जेजू उलो मारता काय आपलो पाटलाव करूंक? व्हडल्या व्हडल्या मनशांक, गुणांनी बोललेल्या मनशांक ना, पूण ओस्कोत मनशांक. जेजू तांचे ओस्कोतायेचेर नदर घालिना, पूण तांच्या जिविता वरवीं संवसाराक कितें दिवंक जाता तें जेजू पळयता. आनी हेंच मातेवाच्या जिवितांत घडलें. आनी हेंच तुज्या आनी म्हज्या जिवितांतूय घडटा. जेजू आमचेर नदर घालता आनी आमकां उलो मारता ताचो पाटलाव करूंक. आनी जेन्ना हांव म्हजें ओस्कोताय, म्हजें किरकोळपण ओळखून घेता, हांव म्हजें जिवीत जेजू उक्तें करता आनी ताका म्हज्या जिवितांत जागो दिवन नवसोडणी हाडटा. आनी तेन्ना जेजू म्हजे बरोबर ही नवसोडणी संभ्रमणी करून म्हाका जिवीत दिवंक आनी जिविताची संभ्रमणी करता. हें जावन आसा जेजूचें वर्तेपण. हें जावन आसा आमचें वर्तेपण. हें आमी ओळखून घेता सायबा. जेजू आमकां आपयता ताचो पाटलाव करूंक. आसांव काय आमी तयार ताका आमच्या जिवितांत जागो दिवंक? तुजेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवळ्या. बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसोवास्तान. होरोण्यांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाठिकान. तुजेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवळ्या. बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या. ह्या वेळार आमच्या काळजा मनान जायती मागणी घोळटात. ती मागणी आमी जेजूक बारया. मागुया पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर. आपले आपोवणे आयकून जेजूचो पाटलाव ते करतात. असल्या वेळार ताणें दर दिसा परजेक सांबाळूंक जेजूचें जिवें उतर आनी जेजू ताणें दुसऱ्यांक दिवंक मागुया. मागुया सरकारी फुडाऱ्या पासत.
पोरजेन फुडाऱ्यांक वेंचून काडल्यात आनी ह्या फुडाऱ्यांची जबाबदारी पोरजेची सेवा करूंक उदीक पॅन्डेमीक ह्या कोवीड पॅन्डेमिका वेळार जायती बाबा भयणी वेगवेगळे तरेन कश्टवतात. सवलती निर्माण करून तांकां पावूंक आमच्या सरकारी फुडाऱ्या खातीर मागुया. मागुया वेगवेगळे वायट व्यसनाक सांपडलेल्या बाबा भयणां पासत ताणें आपणाची अस्कोताय ओळखून घेवंक आनी कसल्या ना कसल्या संस्थे वरवीं आपणाक आदार मेळटा त्या आदारा वरवीं ह्या वायट व्यसनांतल्यान भायर सरूंक तांकां बळ आनी कृपा मागुया. मागुया जायती आमची बाबा भयणां कोविडा वरवीं मरून गेल्यांत. तांकां सुर्गेंचें राज सासणीक जिवीत आनी तेच बरोबर तांचे कुटुंब जीं कश्टवतात जीं दुखांत आसात तांकां बुजवण फावो कर म्हूण मागुया. जायतीं आमची बाब भयणां कोरोना व्हायरसा खातीर कश्टवतात. कांय जाणांक फावो ती इलाज मेळना. असल्या वेळार सायबा बऱ्या मनशाच्या आदारान तांकां पाव म्हूण आमी मागता. जायत्या आमच्या बाबा भयणांक ह्या पॅन्डेमिका वेळार नोकरी नात. थोड्यांचे हाल उपाद्रे जाल्यात. सायबा ही पॅन्डेमीक बेगूनच काबार जावंक आनी आमच्या बाबा भयणांक फावो ती नोकरी बेगूनच मेळूंक सायबा आमी तुका उलो मारता. ह्या वेळार जेजूक आमचे मागणी उबारुया. आमचे काळजाचे आवडे ताका आमी सांगुया. सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकलेले मागणी आमी उच्चारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
साष्टांगी नमन करता सोडून दिवन हातल्योरिती सेवादोर नवोदोरता सोइंबाचे विषय आमचे घुस्पोटात गुठा मुखार तिरवाडू आमचो बावार्थ सोयंवर्ते विषय दिनार प्रीतीच्या बापाक आमच्या जोयती वोन पुताक ताच्या मोरगोटून काळसां तोंडां वंदुया वाकाणुया उपसोल्या तांचे मोतलो मोगाच्या पवित्रात्म्याक संसारको कालतेपणान मान दिव्या सासनाक सासना आमेन. प्रार्थुया. देवा एका उजापाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. Argantuka somia, Argantuka donia, Argantuka, Argantuka, Atayanik sasnak, Tuve makarotzloi, tu somokochak, Tuve makaposloi, tu chitzakri-kochak, Tuve makavitsloi sasna sukak pauchak, Tori makafavonoi, somia makafavonoi, Tori makafavonoi, somia makafavonoi. Argantuka somia, Argantuka donia, Argantuka, Argantuka, Atayanik sasna.